आयज आमी आमच्या गोंयांत देव मंदिराच्या समर्पणाची काथेद्रालच्या समर्पणाची परब समरमता. काथेद्राल जावन आसा बिस्पाची इग्रोज, आमचे गोंयची माय इग्रोज आमच्यान म्हणून येता. हाजे शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा जेजू देव मंदिरान वेता, एक सोयती कोत्ता आनी ती घेवन सगल्यांक शेळ्यां बैल्यां सयत देव मंदिरांतले धांवडायता. सावकाराचे दूड ओतले आनी तांचे माण उमतिता. पारवे विकतेल्यांक ताणें म्हणलें, हें सगलें हांगासरलें काडात आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयल्लें आसा म्हूण तांच्या शिसांक तेन्ना उगडास आयलो. ताणें म्हणलें, हें मोडात आनी हांव 3 दिसांनी तें बांदतलों. तो आपल्या कुडीच्या मंदिराची खबर कोत्तालो. वय बाबड्यानो, दर एक मंदीर आमकां सगल्यांक एकठांय कोत्ता. जंय आमी सेवाधर्म समरमता, देवाची वाखाणणी कोत्ता, देवाकूच जेजूक आमच्या काळजान घेता, देवाची बोगसणें मागता. अशे तरेन देव मंदीर आमकां एकठांयता. तेच बरोबर फातराच्या मंदिरा बरोबर कुडीचें मंदीर आसा आनी म्हणल्यार आमी हे कुडीचें मंदीर. आमचे भितर जेजूची येता. आमचें कूड निर्मळ सामावया, आमच्या मंदिराकूय आमी मान दिवया.